15 जुलयाक मडगांवां फातोडेर एकल्याक सुर्यान गंभीर रितीन जखमी करून उपरांत फरार जाल्ल्या 6 जाणां मदल्या 4 जाणांक धरून मडगांव पुलिसांक येस आयलें म्हणपाची माहिती मडगांवचे पुलीस निरीक्षक कपील नायक हांणी दिली. आयतारा फातोडेर 3 सुमाराक आकेच्या उजो पालोवपी दळाच्या इमारती लागसार राजा तलवार, विपुल, गोकुल, पांडे, सादीत आनी आनीक एकल्यान मकबूल खान हाचेर सुर्यान हल्लो करून ताका गंभीर रितीन जखमी केलो. उपरांत हल्लेखोर फरार जाले. पुलिसाचे चौकशेंत ते एल्लापूर कर्नाटक हांगा आसात म्हणपाची माहिती मेळ्ळ्या उपरांत तांकां पुलीस पंगडान थंय वचून सांपडायले. तलवार, विपुल, पट्टारी, सादीक, अहमद शेख तशेंच दामोदर जनाप्पा नायक हांकां ताब्यांत घेतले अशें निरीक्षक नायक हांणी सांगले. So during the investigation, we were on the track of the accused. And yesterday, we got a clue that the accused are at Ellapur, Karnataka. So my team, headed by Suraj Gaons, LIP staff Gorakhnath Gaons and Bablu Jore, proceeded to the Ellapur and managed to nab the 3 accused who were there at Ellapur. That is Raja Talwar, one Vipul Pattari and Sadiq Ahmad Sheikh. So along with these accused, one more person was detained, that is Damodar Janappa Naik, who was accompanying him, and they disclosed that he was also involved in the said crime. मजगती मकबूल खान हो गंभीर रितीन जखमी जाला आनी ताचेर गोंय वैजकी महाविद्यालयांत आयसीयूंत उपचार चलतात म्हणपाचें ताणी सांगलें. दुस्मानकायेक लागून हो हल्लो जालो असो अदमास आसा. तलवार हो एक हिस्ट्री शिटर आसून ताणें आनीक जायते गुन्यांव केल्यात अशें निरीक्षक नायक हांणी सांगलें. ब्युरो रिपोर्ट, प्रायम.